president is here. Treasurer we have to is the treasurer village. Yeah. तुम दिखो नहीं लागे. आमच्या जीप माझे नाव जो प्रेसिडेंट आमच्या मानेस्त आमदार खासदाराक मुलाचं तुला घेऊन डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट पार्टी या पक्षाने जो बरे बस ये प्रेसिडेंट आणि नेक्स्ट कमांड यो ना ना नो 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 ये फॉलो कॅप्टन तुम्ही बसा कॅप्टन तुम्ही बसा हा बस तुमचा कॉन्फिडन्स पहिले एक हांव एक क्लियर करता की जेन्ना वोटाचो इशू येता तेन्ना पॉलिटिक्स करचें न्ही खंयचेय पक्ष न्हू हांवें पयलेंच सांगुल्लें जेन्ना हांव जिखलो कोणें वोट घाला कोणें वोट घालूंक ना सगळें म्हजें हांव तर थंय डिविजन करीत की अरे कोणें म्हाका घाला कोणें घालूंक ना जाल्यार म्हाकाच स्वता तें एक पाप म्हणपाचें सो हो विशय आमी जीपीचो विशय आशिल्लो तेन्नाच इलेक्शनाचे पयलीं आमी घेवंक सोदताले बट तेन्ना आमी समजलो तुमचो पळय हेतू आसा आनी डिमांड आसा ते डॅमेज जावंक उपकारना पॉलिटिकल जावंक उपकारना सो आतां हांव आयला इन ऑन अ नॉन पॉलिटिकल दीस पळय सदां म्हणटा तुमी तर जीप घेतल्या कोणें लोन घेतला पोट चलोवपाक कित्याक भायर नोकरी मेवना जॉब ना सगळ्यांक खबर आसा पोट चलोवपाक जाय फॅमिली कशी करून हें करपाक जाय भुरग्यांचे इस्कॉल कॉलेज जावं हाका लागून लोक त्रास काडटा जीप चलयता गाडी चलयता मोटरसायकल कितें करता कोण हॉटेल घालता गाडे घालता हातून आमी पळोवपाक जाय की जाणी रिस्क घेतल्या कोण पळय बिझनस घालता हे बिझनस गाडी चलोवपाचे बिझनस मोटरसायकल चलोवपाचे बिझनस व्हडले नांव ल्हान जावं म्हणजे लोन घेतात आनी तांकां आमी जाय जाता तितलो मदत करपाक हो आमचो हेतू आसपाक जाय जेन्ना व्हडले व्हडले बिझनसमॅन आसा सगळे रईस लोक आसा पळय ते गिरेस्त लोक आसा पळय ते गिरेस्त लोक आसा पळय ते इंडियेक तुमी पळया अंबानी जावं अडानी जावं जिंदाल जावं कोणूय जावं याद धरा ते आपणाचो पयसो केन्ना बिझनसान घालिना हें पयलें आमकां कळपाक जाय ते सदां बँकाचो लोन काडटा हजार कोटी तांकां लोन मेळटा जेन्ना तो ल्हान मनीस नोकरी ना म्हूण आपणाचे आनी फॅमिलीचे पोट चलोवपाक जेन्ना लोन घेता खूब त्रास काडचे पडटा हो श्युरिटी तो श्युरिटी हें कागद हाड हांवें सायन मार करेक्ट खूब जाणांनी घेतला आसतलो असो लोन हांवें घेतलो म्हज्या लायफान म्हज्या घराचो आजून लोन चलता
EMI आम्ही महिन्याच्या महिन्यात दिवचे पडटा तांचेर आनीक असले कितें घालप ही फी वाडप ती फी वाडप हे खंय ना खंय म्हाका दिसता सरकारान एक सिंपथेटिकली पळोवपाक जाय काळजार हात धरून पळोवपाक जाय बाबा तांकां आमी हेल्प करता काय तांकां त्रास दिता हे सोडून खंय वेतले आमी बिझनस नाल्यार दुसरे बिझनस दिया ह्या दिसांनी असल्यो केसी येतात न्ही आयकतकच रडपाक येता संजीवनी कारखानो तुम्ही पळयात असली तांची हालत जाल्या तांकां आमी मदत दिवच्या सुवातेर तांकां आनी त्रास करता सो हो पळय विशय आसा तुमकां सरकारा कडच्यान कितें हेल्प मेळटा जीपी चलोवपाक कितें तुमकां सबसिडी दिता डिझलाक वा पेट्रोलाक अशें की तुमची GST उणी केल्या पेट्रोल तर दुसऱ्याक 97, 98 रुपीज लिटर की तुमकां वेट लेस करून पेट्रोल 70 रुपयांनी दिता काय ना आम जनते भशेन तुम्ही त्रास काडटा सो हे कित्याक अत्याचार वाडोवपाचेर आमी पयला पार्लमेंटान जेन्ना आमी मांग केले मातसो आमी आवाज करचो पडलो भासाभास करची पडली बट फायनली थंय केंद्रीय सरकारान देंवयलें इन्शुरन्साचेर GST लायली 18% तांकां सांगलें कोणाक जाय इन्शुरन्स आम जनतेक जाय हेल्थ इन्शुरन्स कित्याक काडटात लोक की बाबा कितें व्हडलें दुयेंस जालें जाल्यार आमचे कडेन इतले लाखाचे लाख आसचे ना सो आमी थोडे पयशे दिवन हेल्थ इन्शुरन्स घेता ताजेर 18% GST जेन्ना आमी आवाज केलो मागीर काडले सो ह्याय सरकारान तशेंच चिंतपाक जाय जे जीपी घेता जे मोटरसायकल घेता जे गाड्यो चलयता तांचेर आनी कित्याक अत्याचार तुमकां हे परिस्थितीचेर हाडल्यात की आमकां गाडी चलोवची पडली पोट चलोवपाक आमच्या भुरग्यांचो फुडार पळोवपाक ताचेर सरकारान माफी मागपाक जाय आमी माफी मागपाक जाय की आमचे कडेन जागना म्हण तुमी आतां स्वता सदां म्हणटा आमी इंडिपेंडंट जाय कसलो इंडिपेंडंट म्हणजे हांव स्वताचो मालीक भंय कित्याक गो हांव तर इंडिपेंडंट जाल्यार काळजान भंय कित्याक पेट्रोल घालपाक MLA पयशे दिता तो गायड जोन वेता दोंगर चडोन त्या टुरिस्टांक घेवन तांकां सत्री दिता वाटेर जेवण दिता ना एक चिंतपाक जाय तो आपणाचें पोट चलयता कित्याक सरकारान ताका नोकरी दिवपाक जावना म्हणून बरें इन्शुरन्स केला तुवें हे पळय गायड आसा तांकां इन्शुरन्स तुमकां इन्शुरन्स दिला तुमी जीप चलयतात तुमकां इन्शुरन्स दिला सरकारान तुमकां तर समजपाक जाय हांव कितें म्हणटा तें कंपनीनी लोक काम करता तुमी आयकलां न्ही तांकां मेडिकल इन्शुरन्स दिता आयकलां तें मेडिक्लेम आनी कितें आसता तूं म्हज्या कंपनीन काम करता तुका आनी तुज्या फॅमिलीक हांव मेडिक्लेम दिता आमची जबाबदारी तुका आनी तुज्या फॅमिलीक पळोवपाक फॅमिली आनी खंय काम करता बट कितें जालें जाल्यार पासून हांव जबाबदार तुमची काळजी हांव करतलो बरोबर तुम्ही जंगलांसान गायड म्हूण लोकांक घेवन वयता सरकार कितें सांगता म्हजी जबाबदारी तुका हांवें नोकरी दिवना तूं आतां वेता हायकिंगाक ओ ट्रेकिंगाक तुका हांव इन्शुरन्स दिता फाल्यां तुका कितें जालें जाल्यार तुजे फॅमिलीक इतले लाख मेवतले असलें कितें सरकारान केलां तुमी पयला जंगलान थोडे फावटी ती इंग्लिशीन लीच म्हणटात जळो म्हणटा न्ही ती पयला कशें आदल्या तेंपार म्हजी आजी सांगताली प्रेशराचें जालें जाल्यार हांगा आनी खंय लायताले खंय सारकें रगत चुसून काडटाले आनी प्रेशर डावन जातालो सद्या तें जाल्लें आसा आमच्या गरीब लोकांचेर तें सोडलेलें आसा आमचें रगत पिवन सामकें काबार जाता पण हें केन्ना जातलें बंद जाणो तूं जेन्ना भंय वेतलो पळय तेन्ना आमचे भितर भंय घाल्लो आसा हो भंय काडपाक जाय
एक सांगा तुम्ही नोकरी करता, तुमका जे पळय आतां भेकणायता धमकी दितात ते तुमकां कितें पयशे दिता म्हयन्याक पोटाचे ना न्ही. कोणाक कित्याक दिवपा जाय आमी. एग्जाम्पल म्हणल्यार एक ल्हान भुरगे आसता, ल्हान भुरगे पळयला हांवें आयकलां की ल्हान भुरगीं आसता जमनीर न्हिदुल्ले आसता पळय ल्हान आसतना सोरोप खंय लागीं येना खरी खबर. सोरोप भिता खंय. ते ल्हान भुरगें तर ते गट धरला जाल्यार सोरपाक सोडिना. सोरोप केन्ना लागीं येना खंय. ताका भंय दिसना ल्हान भुरग्याक सोरोप जावं कोणूय ना. तशेंच ही पाल म्हणटा आमी चिपकली पाल बील पणटीर भोंवता घरांनी, ल्हान भुरग्याक भंय आसना. आवय बापूय उडके मात आवय गे पाल आनी कितें. जेन्ना ल्हान भुरगे आवय बापायक पळयता न्ही ल्हान भुरग्याकूय तो भंय लागपाक लागता. अरे आवय बापूय भिता म्हळ्यार कितें तरी डेंजर. आनी आतां तर तुमी जे पळय पॉलिटिशियन आसा तांकां तर तुमी हो भंय आसत तर भितर तुमची भुरगीं पळयतलीं आनी त्या भुरग्यांकूय भंय लागतलो. मागीर आमच्यान 15 ऑगस्टार इंडिपेंडन्स डे सेलिब्रेट करपाचें ना, आमी गुलामूच आसा म्हूण सांगपाचें. हर घर तिरंगा म्हणजे आमी इंडिपेंडंट जाल्यार हो भंय काडपाचो. नाजाल्यार आमी स्वता आमकां फटयता. सो हांव फक्त तुमकां सांगपाक आयला एक खासदार म्हूण न्ही एक गोंयकार म्हूण आयला. तुमकां सांगपाक हांव तुमचे बरोबर आसा. कोण धमकी दिता कितें दिता तें सांगा म्हाका. हांगा बरे कायदे आसा, ते कायद्यांचो आमी उपयोग करया. आमी कोणाचें खावना, आमी कश्ट करता आनी जोडटा. आनी खंय ना खंय इवन तुमचे फॅमिलीक तुमच्या भुरग्यांकूय दिसतले म्हजो बापूय त्रास काडटा, कश्ट काडटा, जोडटा. हो MLA तो MLA तो मिनिस्टर धमकी दिता कित्याक काय. सारकें न्ही. हे तांचे भुरग्यांचे तकलेन येता. एटलिस्ट तांच्या रेस्पेदाक लागून आनी आमचे आवय बापून त्रास काडून आमकां वाडयले. ब्रिटिशर आशिल्ले आमकां गुलाम केल्ले, आमी म्हणटा पुर्तुगेज आशिल्ले गुलाम केले. आनी आतां आसा तेय पुर्तुगेजूच जाले, ब्रिटिशरूच जाले, तरी पूण आमकां गुलाम करूंक सोदता. सो एक टायम येता क्रांती करपाची, रेव्होल्युशन करपाचें. जेन्ना पुर्तुगेजान धांवडायले 19 डिसेंबर 1961 ते सडनली न्हिदून उठून 18 तारखेर आमच्या गोंयकारांनी सांगूंक ना, उडयला न्ही ए फाल्यां वचा तुमी. ना, क्रांती केली. खंय ना खंय उजो पेटुल्लो तो. खूब वर्सां लागली. त्या खातीर आमी याद करता. कितलेचशे आमचे क्रांतिकारी गोंयकार थोडे झेलीनूच संपले. थोड्यांनी छातयेर बुलेटी घेतल्यो, थोड्यांक फाशी दिली. मणगणेन त्या सायडीक खंय आंगोला आनी खंय मोजांबीक थंय खंय झेलीन परकी गांवांत व्हरून पयस हे केले. तांची एकूच हेतू आशिल्ली आमी मेल्यार उपकारतात. फुडली पिळगी येवपाची पळय आसा आमी फुडली पिळगी जल्मान येवपाची आसा पळय तांकां सुटका मेळपाक जाय, फ्री जावपाक जाय. एक्चुअली तांकां स्वतंत्रताय मेळपाक जाय. आयज तांकां स्वतंत्र आमी ते आमकां लागून ते मेल्ले पळय ते आमीच ते. हांव तरी तेन्ना जल्मान येवना. मे बी कोणे चिंतुल्ले ते येतले जल्मान. आनी आमचेच बराबर जे आयिल्ले तेच आमकां आतां गुलाम करता. हांव एक तुमकां इश्योरन्स दिवपाक आयला. असली कोण धमकी दिता जाल्यार आमकां सांगा, हांव तुमचे बरोबर रावतलो. तुमकां जेलीन घाला हांवूय जेलीन घेतलो तुमचे बरोबर. म्हजेर केस आसा. आतां सोमारा दीस हांव कोर्टान केसीक घेतलो. ते सोमारा दीस मडगांव केस घाले म्हजेर. 2 वर्सां उपरांत म्हजें नांव एड केलें. हय, खूब म्हाका
एक हे दिसता, प्राऊड फिलिंग दिसता. म्हजें नांव आसा तातूंत म्हूण 10 जाणांचे आमचे आसा. तातूंत म्हाका दिसता 3 काय 4 बायलो येता की आमी रातचे मागीर ते चांदोर न्ही, चांदोर 10,000 लोक आयलो तांचे बरोबर हे आशिल्ले म्हणून आशिल्लो. गर्व सारकें म्हाका सांग, हांव आशिल्लो, आमचें गोंय सेव करपाक त्या रातीक आशिल्लो. बट तांकां आमी 10 जाण दिश्टी पडले. तांकां दिगंबर कामत दिसूंक ना. तांकां तो कोण तो आनी एक आसा तो आतां एक्सकर्शन करता मोरमुगांव तो नांव पासून येना म्हाका. तो एक्सकर्शन करता तो आशिल्लो थंय. कितलेशे MLA आशिल्ले थंय. आलेख शिकेर आशिल्लो. पेंट देंवताले ताजे लोक ते सगळे आशिल्ले. आमीच दिश्टी पडले. बट आतां बरें दिसता की आमचे बरोबर तांची नांवां नाशिल्ली, चोरांची नांवां नाशिल्ली. आणि दुसरे फावट तुमच्या बरोबर हांव जेलीन येवपाक तयार आसा. कांय फरक पडना. गोंयांत सुटका दिवपाक जाय तेन्नाच की दुसरे आमकां स्वतंत्रता मेळटली. पेपराचेरूच आसा आमकां स्वतंत्रता. कसलोय तुमचो विशय आसा हांगा जायना, पार्लमेंटान आमी काडटले. हें म्हजें उतर. टॅक्सीवाल्यांक आयता पळय कितले हॅरेस करता. ताणें म्हाका सांगूंक ना पार्लमेंटान काड म्हणून. हांवें 3 फावट काडले तांच्या पार्लमेंटान. मागीर हांकां बंबू पडला हांगा सरकाराक. आतां पळय इतली वायट गोश्ट आयज पेपरार वतलो. चीफ मिनिस्टर तो कितें आमचो आवय बापूय करेक्ट, माय बाप म्हणटात हिंदीन आमी. सगळे गोंयकारांचो जशें हांवें सांगलां म्हाका BJP, काँग्रेस, आम आदमी कळ्ळें लागना. हांव सगळ्यांचो खासदार. काँग्रेस पार्टी निवडून आयलो. जिखतकच सगळ्यांक एकूच सगळ्यांक हेल्प करपाक जाय. तशें हो चीफ मिनिस्टर सगळ्यांचो चीफ मिनिस्टर. आयज तो पळय कशें डिव्हिजन घालता. आपूण फक्त पेडणेच्या टॅक्सीवाल्यांच कडेन उलयतालो, बाकीच्यांक कांय हक ना. हें कितें? चीफ मिनिस्टर तूं सगळ्यांचो म्हणजे पेडणेच्या टॅक्सीवाल्यान बाकीच्यांक कोणाक एलाव करचें ना. बाकीच्या लोकांच्या पटार खोट मारतलो. हें कित्याक करता न्हय? तांचे भितर फूट घालपाक. बट पयर जेन्ना हांव गेलो तांकां मेळपाक पेडणेचे जावं मडगांव, वास्को, म्हापशां गोंयभर टॅक्सी सारखे घट रावले. इतलें म्हाका बरें फिलींग दिसलें. अशी तर आमची युनिटी आसत जाल्यार कोणूच आमकां डिस्ट्रॉय करपाक जावचें ना. एअरपोर्ट बांदलो, एक बेश्टी तुमकां उदाहरण दिता. एअरपोर्ट बांदलो, कोणाच्या पयशांनी बांदलो? आमचे पयशे. हे तुमी मानून घेता? जे आमी टॅक्स पळय दिता पेट्रोलाचेर, पेट्रोल जावं डिझल, तुमकां खबर आहा पेट्रोल डिझलाचो एक्चुअल किंमत कितें ती जाणा लिटराचें? हें तुमकां कळपाक जाय. हांव म्हणटा तितलें तुमी चॅक करा. गुगल करून तुमकां मेळटलें. एका लिटराचें प्रायस कितें? 26 सारकें 26 रुपीज आनी 70 पैसे कितें. आतां मातशें चेंज जालें जाल्यार खबर ना. 26 रुपया 70 पैसे पर लिटर. आमी कितले दिता? 97 काय 98 कितें? 98. सो बाकीचे कितें? टॅक्स. मनोहर पर्रीकार जेन्ना चीफ मिनिस्टर जाल्लो ताणें देंवयलें करेक्ट. 60 रुपया वयर देवंक वचोंक दिवचो ना म्हण. बरी गोश्ट. सगळ्यांक बरें लागलें. तो मेलो की आनी वाडयलो. अख्ख्या भारताक म्हणटाले गोंयान बाबा पेट्रोल सवाय. आयज इतल्याक पावला. आदी कितें म्हणटाले हाणें, हांव पासून ल्हान आसतना कोणागेर गाडी बी आसत जाल्यार आमकां बरें हें दिसतालें तांगेर गाडी आसा ताजी. एक लग्जरी आशिल्ली. आयज गाडी जाय कित्याक आमचे रस्ते सारके ना, बसी ना, ट्रान्सपोर्ट. रातचे तर कोणाक इमर्जन्सी पडत गाडयेन कोणाक व्हरचो पडटा. सकाळीं बस येना, भुरग्यांक सोडचें पडटा. कितें नेसेसिटी जाल्या, गरज ती. ताजेरूय कितले टॅक्स लायला. सो हांव कटशट करता. फक्त तुमकां सांगता की हांव तुमच्या बरोबर आसतलो. म्हणजे तुमी सगळे एक आसपाक जाय. अशे खुबशे प्रयत्न आसतले तुमचे भितर फूट घालपाक. तुमी काँग्रेसाचे जावं BJPचे जावं खंयच्याय पक्षाचे जावं एक रावा मातशे गोंयकार म्हणून. ज्या दिसा आमी म्हणटले तूं त्या पक्षाचो ह्या पक्षाचो तांकां तेच जाय.
तांकां जाय आमी सगळे फुटून उरलेले. त्या खातीर पुर्तुगेजांनी 450 वर्सां राज केलें, फोडून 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 सगळ्यांनी. तशेंच ब्रिटिशरांनी भारताक कितलीं वर्सां चलयल्या सगळ्या भितर फूट घालता. कशें थोड्यांक जॉब दितले, तुमी आमच्या बरोबर घाली, तांचे भितर तुमकां ना जॉब. फकत पेडणेकार आमचे कडेन उलयतले, बाकीचे कोण उलोवचे ना. घाली फूट तांचे भितर. बरें जालें की पेडणेकारांक खबर आसा हो फूट घालपाक आयला म्हणून. हे आमचे भितर आमी जावपाक दिवचे ना. ओके, एक रावया. तुमचो कितेंय विशय आसा तरी बोलो बाब आसा, तुमचो प्रेसिडेंट आसा, कोणूय इवन डायरेक्ट फोन केलो म्हूण म्हाका प्रॉब्लेम ना. कोणूय डायरेक्ट मेवलो जाल्यार तें प्रोटोकॉल बिटोकॉल तेल्लाय केन्नाय दार आमचे उक्ते आसा. हांव तर घरा ना जाल्यार थर्सडे आमी सदांच वेन्यूजडे थर्सडे मडगांव आसता. बाकीचे दीस आमी सदां कॉन्स्टिट्युएन्सी, आमकां संडे बी लागना. कित्याक काम खूब करपाचें आसा. थोड्या लोकांक आयतारा दिसूच फ्री मेळटा, सो आमी सदांच अवेलेबल आसा. आमचो सावयो बाब आसा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, केन्नाय ताका फोन तोय तसो ओपन सारको. आमचे हांगा जयेश बाब आसा, आमचो भंडारी बाब आसा गौतम, अपय आमचो सारको फ्रेंड सदांच फुडें. ओके, केन्नाय ताका पासून कोणूय कितेंय जावं फ्री. आनी खंय तुमकां तर त्रास करता कोण घूस घेवपाक, ब्रायब घेवपाक, lakhs it is one to 20 lakhs. And the hardship these people are facing, like other businesses also. Loan you give, your CIBIL score has to be good. Otherwise you are not getting the loan. Sargya mara. About 20 lakhs when you have to give collateral. ठीक है, एक शॉप धरून जाय, पूण बारीक समज कोणा कडेन ना, कोणाची घरां आसा ती पयलींची घरां दे आर नॉट एज पर प्लॅन न्हू, बिकॉज तुगे कन्वर्जन आनी हावस नंबर विथ दस हावस नंबर्स दे आर नॉट. सो अदर डे आय सॉ यू विथ स्पीकिंग टू द बँकर्स एंड ऑल. इज देयर एनी पॉसिबिलिटी फॉर दीस? खूब भाशेचे लोन आसा, खूब भाशेचे. आतां हांव आनी सावथ गोवाचे कलेक्टर दोगूय आमी एका कमिटीन आसा. आनी त्या कमिटीन गोंयची सगळीं बँकां, नॅशनलायज जावं, स्टेट बँक जावं IOB जावं, ऑर बँक ऑफ इंडिया जावं, खंयचेय बँक, कॅनरा बँक ही जाली PSU बँक, नाल्यार आमी सरकाराची बँकां म्हणटा. प्रायवेट बँकां आसा, HDFC, एक्सीस जावं, IDBI जावं, प्लस कॉपरेटीव बँक, हे सगळी बँकां ते कमिटीन आसा. ही कमिटी कित्याक केल्या? फक्त ज्यो स्किमी येतात दिल्लीच्यान 15 ऑगस्ट आनी 26 जानेवारीचेर प्रधानमंत्री रेड फोर्टानसान लाल किल्लासान सांगता ही स्कीम ती स्कीम ती स्कीम, ती सकल पावता काय आमकां? ती स्किमीन पळय ते लोन दिता ते पयशे कोणाचे? हे मातशे तकलेन धरा, पयशे आमचेच. ते घोवणान आमकां येता, कोण फावर करना. बट स्कीम आयली न्ही, आतां बँकांनी त्या दिसा दाखयलें, सोमारा दीस मिटींग आशिल्ली, सोमारा दीस खुबशे तांणी फिगर दाखयले, इतले करोड दिले, इतले करोड दिले, आनी कितले. सगळे जातकूच तांकां एकूच विचारलें, नेक्स्ट मिटींग पळय जातली न्ही, तातूंत म्हाका एकूच जाय, कितली एप्लिकेशन आयिल्ली ते तुमी दाखयना, आनी कितली एप्लिकेशनां रिजेक्ट जाली, आनी कसल्या कारणाक लागून रिजेक्ट जाले ते स्क्रीनीर दाखोवपाक जाय. तेन्ना की दूध का दूध, पानी का पानी. कित्याक पळय इतले करोड, इतले 150 करोड लोन दिलो. तो 150 करोड एकल्या मनशाकूच आसा, व्हडल्या कारखान्यावाल्याक. आमकां पळोवपाक जाय आम जनतेक कितले दिले एप्लिकेशनां पळोवपाक जाय, आनी कितली रिजेक्ट जाल्यात पळय. सिबील स्कोर आनी कितें म्हणटा तातूंत सांपडटले. ही व्हडली व्हडली नांवां, हे स्कोर आनी ते स्कोर आमकां नाका. रिटर्न मागता. म्हाका पर्सनल प्रॉब्लेम जाला. हांवें रिसंटली काल फार्मसी ओपन केला, मुद्रा लोन घेवपाक SBI गेलो. सो ते म्हणपाक एक्चुली तो स्टार्टअप हेच्या खातीर
अनएम्प्लॉयड यांच्या खातीर तो मुद्रा लोन IT रिटर्न मागता हे मागता म्हाजो इन्कमूच ना हांव IT रिटर्न खंयची प्रोड्यूस करतलो तो स्टार्टअप म्हण कितें आसता तुका आपूण 50,000 दिता म्हणपा लागलो फ्रीज बीज घेवपाक म्हाका जाय जाल्यार 15 lakhs लोन सांग No, that is the issue इवन they are making. They are not helping the farmers. आमचो गोवा स्टेट ST OBC तो फायनान्स कॉर्पोरेशन आसा इवन थंय हांवें एप्लाय केलो सो थंय गव्हर्मेंट शुअरिटी जाय गव्हर्मेंट शुअरिटी दिलो ते हांवें आमी बट डिस्कस करूया तो प्रोबेशन पिरियड आमी थंय discuss एक्सेप्ट केलो कित्याक खूब भाशेचे आसा लोन ते खंयच्या हातून कितें ते आमी नाजाल्यार आमी सांगपाचें जायना तूं ना ते एक्चुअली हें आसा न्ही ते Okay, especially Mudra loan. Mudra loan was for farmers and it's small. ना बारीक. डिस्कस करीत न्ही ना, तांचो तेच. मुद्दत पळय, आमी आयले हांव जो मुद्दत वेतलो कॅप्टन हांव मागता आशिल्लो आमचे प्रेसिडेंटी कडेन की मेन इश्यू आमी हांगा बसले ते आमची जीपीची प्रॉब्लेम आहा ते जीपी कशे त्रास जाता आयज कितें चलत हे आमचो प्रेसिडेंटीन आमच्या कास्तारा मुखार घालचें ते कास्तार मुद्दम जावन हांगा जीपीचो प्रॉब्लेम आनी ट्रॅकरां झगड्याक पळया ज्या लोकांक त्रास जाता ते आयकोपाक आयिल्लो आनी तुमी बाकीचे उलयता बरें आहा पूण हांव म्हजे प्रेसिडेंटी कडेन मागता की आमचे जे मेन प्रॉब्लेम आहा की सिजन आनी एक म्हयन्यान स्टार्ट जावपाचें आहा ते आमच्या कास्तारा मुखार घाल की कास्ताराची सहकार घेवन आमकां फुडें वचूंक जाय कॅप्टन तुमकां देव बरें करूं तुमी खास करून हांगा आमकां मेळपा लागून हांगा विजीट केल्या ताका लागून तुमच्या आमच्या असोसिएशनाच्या वतीन तुमकां थँक्यू म्हणटा आमची मागणी जी आसा इतली पयली तुमी तुमचे हांवें व्हिडिओ खूब पळयल्या दायज बीन म्हणटा पळय ते दायज आमचे वॉटरफॉल ते आमचे दायज ते दायज आयज आमकां सांबाळपा जाय कित्याक ऑलरेडी हे दायज म्हणटच पळय ते ऑलरेडी ह्या सरकारान भायर येयलेले आसा कित्याक भायर येयलेले आसा हेज्या पयलीं त्यो वॉटरफॉल्स आमचो कसो चलतालो की फॉरेस्ट आनी असोसिएशन हांगा तिसरो मनीस कोण इनवॉल्व जायनासलेलो आनी हो धंदो जो आसा आमी बरे भशेन हांगा मेळोन आमी काम करताले आयज म्हणल्यार फाटले वर्सा अकस्मात हांगा GTDC तयार जाली कळ्ळें न्ही तुका आनी GTDC तयार करून तेंच्यांनी मदींच आपलो एक टॅक्स काडलो आनी मदींच GST म्हणून काडली आनी आमच्या धंद्याक हांगा इफेक्ट जालो आमी आमचो प्रोसिजरा प्रमाणे आमी चालूच आहा कळ्ळें न्ही तुका आमी आमदारां मेवळ्या CMा मेवळ्या फॉरेस्ट मिनिस्टराक आमी लेटर केलां तेजी अपॉयंटमेंट मेळना आमकां GFDC कॉर्पोरेशन जी मॅडम आसा तिकाय लेटर दिला आमी सगळ्याक लेटर दिल्ली आसा पूण आमकां आमचो धंदो जो फाटले जो वर्सान पळय चलतालो ते पद्दतीन आमकां चलपाक सहकार्य तुमचें आमकां जाय कित्याक हो हेजे सरकाराचें दडपण भरपूर येता कितले आमची असोसिएशनाचे अध्यक्षान खूब प्रमाण जाले आतां 25 वर्सां तो टिडेलो बाब हांगा असोसिएशना मुखार आसा फाटली कमिटीचेर तो आसा पूण दडपण येवन सगळे हांगा सगळ्यांनी दिल्लें आसा कळ्ळें न्ही हांव इतलेंच मागता की तुमचे कडेन कॅप्टन की तुमी देशाक सांबाळून येयल्ले आसा तशें आयज सावर्डे मतदारसंघूय तसोच आमचे कुळें शिगांव पंचायत आसा पळय ती तुमी सांबाळपाची गरज आसा आनी आमकां तुमचे कडेन इतलीच रिक्वेस्ट आहा की तुमी आमकां सहकार्य करपाक जाय आमी भितर पडल्या कोता येता कित्याक आमी बीन आयज हांव ह्या हेजेर पावलो पळय दुधसागर टूर ऑपरेटराचे हेजेर पावला हांव संघर्श करूनच पावला कित्याक बेश्ट म्हाका लोकांनी हांगा मत मारूना आनी लोकांनी एक विश्वास दवरला की आमी कितें तरी करून पयलींचे आमकां मेळोवन दितले अशें म्हणून आयज ही खुर्ची जी म्हाका मेळ्ळी पळय ती आमच्या लोकांनी दिल्ली आसा जोडल्या तुवें हय सारकी कळ्ळें आमी स्ट्रगल करून मेळ्या कित्याक आमकां जायत जाणांचो हें येता कित्याक कितें म्हणटा तो प्रेशर येता आनी प्रेशर येवन आमकां असो आनी तसो प्रेशर येना आमची फॅमिली सुद्दां प्रेशर येता हांव कामार फॉमेंतो कंपनी कामां आसा म्हाका रिट्रेंच केला हांव तेवूय सायडीच्यान आमी आमची कंप्लेंटी चालू आसा इन कोर्ट मॅटर कळ्ळें तुमकां आनी आतां ते सायडीच्यान सुद्दां सगळे वटेच्यान म्हाजेर प्रेशर येता कळ्ळें आयज पूण हांव कसल्याच एका दडपणाक बळी पडनासतना जो आमकां लोकांनी पळय विश्वास दाखयला तो आमकां विश्वास टिकोवन दवरपाक जाय हांव इतलीच तुमचे कडेन हात जोडून मागणी करता की आमचे दायज सांबाळा आनी आमकां तुमी मातसो सपोर्ट करून
या खंय तरी मुखार व्हरा इतलेच हांव तुमचे कडेन मागता. एकच रिक्वेस्ट हात जोडपाचें बंद करया. ओके ओके ना आमकां हात जोडून जोडून गुलाम केल्ले आसा ते आमी फ्री. आमी आमचे मालीक स्वताचे मालीक. ओके. तुम्ही सगळे स्वताचे मालीक. सगळे कश्ट काडटा कोणाच्या पांय पडपाची गरज ना. तेन्नाच हे पळय आसा न्ही प्रेशर घालता ते फाटी सरतले. ओके हांव तुमचे बरोबर आसा. तुमचो कितें डिमांड आसा आय विल हायलायट दॅट. खंय कितें करूंक जाता तितलोय आमी प्रेशर. आमी तुमकांय मेमोरंडम दितले कॅप्टन कित्याक आमी ऑलरेडी डिस्कशन केल्लें. कित्याक पयलीं आमचे भितर कितें जालें ना पयलीं सरकार आसा सरकारा पयलीं जागोया. आमी जर कॅप्टना फुडें गेले जाल्यार कॅप्टना फुडें गेले म्हणून तुमचो धंदो हांगा पाड पडला अशेंच मेसेजी सगळे व्हायरल करता. कळ्ळें तुका. म्हणून आमची एकूच रिक्वेस्ट आमी ऑलरेडी सगळें मेमोरंडम तयार केला आमी तुमकां दितले. पूण आमी जेन्ना पळय आमचो धंद्या लागून जर वायट कोण दृश्टीकोन येतले जाल्यार आमी थंय मुखार सदांच रावतले. लोक आमच्या वांगडा लोकांनी आमकां सांगलां बाबा आमगे दायज आमकां सांबाळा. इतलेंच सांगलां की आमी दायज सांबाळपा लागून आमी मुखार येतले. आनी तेका आमकां कॉपरेट करपा लागून तुमी मातशें आमकां सहकार्य करचें. कित्याक हांगा 100%. पोलीस मागीर डेप्युटी कलेक्टर कॉग्निजेबल ऑफेन्स घालता आनी नोटीस काडटा आनी कितें कितें घालून ते सगळ्याक सेपरेट करपाक हें करता. हांव त्या खातीर आतां तुमची उजिरूच हांगा रिक्वेस्ट करता आमची सगळे मेंबरांक कोणाकूय जर आमच्या मेंबरा भितर म्हाका सोडून जर बाकी मेंबरांकूय सुद्दां थोड्यांक प्रेशरायज करून जर सेपरेट करीत जाल्यार आमी तो दुधसागर वॉटरफॉल्स म्हणून मानिना. आमी तो दुधसागर आमचो आजोबा आमचो एक देवस्थान राखणदार आसा पळय तेका लागून आमी ते देवाक आमी मानता. आमी ते देवाचे कडल्यान आमी ते हें करून मुखार वयता. म्हणून हांव सगळे आमचे कमिटी कडेन मागता की कसलेच हाका बळी पडनासतना आमी ठामपणान सगळे उबी रावया. हांव इतलेंच मागता आमी काय तुमकां आपोवना. तुमी खास करून हांगा आमकां विजीट दिले कित्याक हेज्या पयलीं तुमी आमी खासदार जावचे पयलीं तुमी इशू काडलेलो आमचो. कळ्ळें. आमी काय तुमकां इशू काडले सुद्दां आमी तुमकां येवन मेळना. तुमी स्वता जावन बाबा व्हिडिओ जे व्हायरल जाल्ले पळय तुमी स्वता काडला बाबा हो पुळेंचो विशय आसा आपूण तो घेतलो अशें म्हणून तुमी स्वता म्हणलेलें. आनी कित्याक सावड्डी सुद्दां तुमी गेले ए टू अशें तुमगे सगळे व्हिडिओ पळयले हांवें. तुमी जावन स्वता हें केल्या म्हणून खास तुमी हांगा येयले हरशीं खासदारां आपयचे पडटा. आमी स्वता वचून मेळटा आमकां कोण हें करिना. आयज स्वता तुमी जावन येयल्या आनी मुखार आमी अशी बाळगिता की तुमी आमकां कॉपरेट करतले. शुअर. कॅप्टन हांगा आनी एक गोश्ट आहा. हांगा ब्लॅकमेल जाता मागीर. आमी ऑनलायन करना म्हणलें आमची सायट चलय म्हणटा जाल्यार जायना. आमी ते सायटीर चलयना म्हणीत जाल्यार मागीर ऑर्डर सोडटा हेका फॉरेस्टाक त्यो गाडयो ऑनलायन जावना तांकां हांवें खंयच्याच कायद्यान ना की ऑनलायन गोव्हर्मेंट सांगता तेच ऑनलायनाचेर करा म्हणून. आमी सांगली आमची वेबसायट आहा. प्रेसिडेंट तुमकां तोंडान सांगला आमची वेबसायट गेले त्या 500 वर्सां जातली. आमी कितें म्हणटा आमचीच वेबसायट यूज करून दिया. आतां गोव्हर्मेंटाक कितें जीएसटी जाय आनी कितें जाय तें आमी घालून दिता. ऑडिट करूनी तुमची वेबसायट जाय जाल्यार. आनी कॅप्टन दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां एकूच मिनीट दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां वेबसायट ओपन कर म्हणली. आमी स्वता आमच्या असोसिएशनान वेबसायट ओपन केली. वेबसायट ओपन करून दोतोर सीएमान सांगले पळय ते प्रमाणे आमी 6 वर्सां आमी चलयली. 6 वर्सां आमी लास्ट आमचो MLA PWD मिनिस्टर दीपक पावसकर आसले पळय 6 वर्सां चलयली. कसलेच त्रास न जाता. आयज आमचो हो आमदार येयलो पळय फाटीं तेन्ना अकस्मात चालू. बेनी कितें सांगता ते सांगले 6 वर्सां आमी चलयल्ली पळय ती 4 वर्सां मरे आमी प्रायवेट चलयल्ली आनी हे 2 वर्सां आमी आमची रेजिस्टर्ड करून चलयली. तशीच सांगता तुका आमची सीएमान सांगले पळय तुमी तुमचे करून चलया म्हणून जेन्ना दीपक पावसकर जेन्ना मिनिस्टर आसले MLA सीएमान म्हणजे तुमकां बरें हें दिल्लें हय. फुल सपोर्ट. बरोबर. म्हणजे आतां फाटल्यान 55 कोण पिन मारता असं झालं ना तो आता. आणि ऑलरेडी चलयलं फायनली सीएमाच्याच नांव पिड्ड्यार जातलें. ती आता कॅप्टन आमी जेन्ना सांगलें की म्हणजे जनरल बॉडीन सांगलें आमी जावना कमिटी जावना जनरल बॉडीन सांगलें की ऑनलायन बंद करा. आनी म्हणजे डोंट बी रिजनेबल कित्याक थंय DTTC चार्जीस आनी कोण जो एक्चुली वूज नॉट अ स्टेक होल्डर ताका काय हांगा हेंच ना रोलच ना तांकां भितर घालून तांचे चार्जीस काडून म्हणजे द कस्टमर वॉज ओवर टॅक्स्ड बर्डन
म्हणजे 925 रुपये जावपाक लागले. 925 रुपया ऑनलायनाचेर आमकां 560 रुपया. सोशल मिडिया सांगले आमकां 560 म्हणजे 30 रुपया GST, 10 रुपया आमकां प्रॉमिस केले आमकां दितले म्हणून, पण ते आमचेच काडून आमकां दिवपाक लागले एसोसिएशनाक. आनी आतां जेन्ना आमी ते बंद करपा म्हणून हें केलें पळय तेन्ना फॉरेस्टाक ऑर्डर आयली की ज्यांची GST हे ऑनलायन बुकींग ना तांकां सोडप ना. दिस इज नॉट फेअर. म्हणजे हाका जस्टीस ना, हाका हें ना. आमी कितें म्हणटा आमची सायड आमकां चलोवपाची. गोवोरमेंटाक कितें जाय, GST जाय आनी कितें जाय, गोवोरमेंटाक कसली फी आहा ती सगळी आमकां सांगा, आमी ती घालता आमच्या सायडीचेर. आमची सायड आनी कोणी घेतलेली, आमचे प्रिडिसेसर म्हणजे आमची पयली कमिटी आसली तेन्ना आमकां कमिटीक न कळत किंवा जेन्ना बडी सांगले शिवाय ती आमची सायड दिल्या. आमी तांकां क्रिटिसायज करना, पण आमी एकूच म्हणटा, म्हजो प्रेसिडेंट आनी आमी कमिटी 9 जाण म्हणटा आमची सायड आमकां परती दिया. आनी गोवोरमेंटा कडेन आमी मागणी करता की आमची सायड चलोवपाक आमकां दिया. आनी गोवोरमेंटाक कितें जाय पळय, GST जाय किंवा आनी कितें जाय ते आमकां सांगा, आमी तेजेर इन्कॉर्पोरेट करता, लोकां कडेन काडटा ते पयशे, ते गोवोरमेंटाक दिता. आमचे आतां आमच्या भुरग्यांक मेळून दी. कित्याक फायनली हो धंदो आमी कुळेकार मोलेकारांनी सुरू केल्लो, हो गोवोरमेंटान चालू करून आहा कॅप्टन. 30 वर्सां पयलीं हांगा 3-4 गाडयो पयलीं हांव जाणा तशें स्टार्टिंगाक ट्रकान बी कोण लोक व्हरताले, मागीर कोणाची धाकटी 2 जीपी आहली ते वताले. ताजे नंतर मागीर आमी एक 14-15 जाणां आमी जाले, अशें 44 जाले, 45 जाले, 69 जाले, 75 जाले, 83 जाले, मागीर 98 जाले. आनी ह्याच सरकारान 98 आशिल्ले तांकां 431 केले. पूण आमी कितें म्हणटा, धंदो जो आमी चालू केल्लो आनी तो वेवस्थीत चलतालो तसोच चलोवपाक आमकां दिया. गोवोरमेंटाक कितें जाय पळय आमकां कळटा, मेंटेनन्स आहा, स्टाफ आहा, तांकां पेसोल आहा, तांकां भायर करपा जाय. ती पयशे गोवोरमेंटाक कितें जाय ते आमकां सांगचें, आमी तेजेर घालून ते दिता. पूण इतलो व्हडलो बॉम्ब तर तूं घालची जाल्यार तो बॉम्ब पडलो जाल्यार हांगा कोणूच येवपा ना. आमी गेले ते 2 म्हयन्या पयला हांगा लास्ट 2 म्हयने की प्रेसिडेंट म्हणटलो की आमचे नंबर्स डिक्लायन जाले, देंवले 925 प्लस फॉरेस्टाची 100 रुपया. पूट ऑल दॅट टुगेदर, टेल अस वॉट यू वॉन्ट, गेट फी सगळे कलेक्ट करया, एकूच इन्कॉर्पोरेट करया हे सगळ्या सायडीचेर आनी आमकां दिया. आमी सरकाराक विरोध करना, आमी GTDC विरोध करना, आमी कोणाकूय विरोध ना. करना. आमी सॉरी आमी GTDCक विरोध करता. GTDC कित्याक विरोध करता, आमकां GTDC आमच्या धंद्या भितर नाका. कित्याक आमी त्याच खातीर आयज खुर्चेर आमी पयलीं येयल्या. GTDCचो रोलूच ना. GTDC कित्याक म्हणून तो सांगता की ना आमी थंय भितर टॉयलेट केल्या, आमी चेंजिंग रूम केल्या. ते पयलीं फॉरेस्टा कडल्यान हाडले, फॉरेस्ट पयशे घेता न्ही, 100 रुपीज घेता. ते तेंच्यानी फेसिलिटी दिवपाक जाता कस्टमराक. GTDCचो रोल कित्याक हांगा GTDCचो रोल येयला आनी आमच्या धंद्याक इफेक्ट जाला. कित्याक कस्टमर येवन हांगा वयता 925 रुपया कॅप्टन म्हणून. इतले पयशे आमच्यांनी भरपा जायना अशें म्हणून. ऑनलायनीचे पयशे म्हणून सेपरेटूच घेता GTDC चार्ज. आनी कॅप्टन कितें आनी जाता, इतले करून म्हज्या गांवांत हांगा कुळे चड करून म्हणटा बाजार थंड जाला. कोणाची गाडी चलताले, कोण बाळो ते ज्यूस विकतालो, फुडल्यान कोण आणि लिंबू कोण मोठे मोठे लोक आशिल्ले पळय जे आता फावरान आयले पळय ते आता तुमच्याकडचे काढून घेवंक सोदता. आनी हय बरोबर. हे जेन्ना धंदो बंद पडलो मायनिंगाचो आता तुमचे रात घालता. GTDC हांगा रोलूच ना. आर्किटेक्ट्स Like they are going to put now tourism tax on restaurants and others which are within the thing of tourism. तांचे ते 2% घालूंक वता पळय तशेंच GTDC आनी हांगा आमकां रोल ना. आमकां दॅट इज अ फॉरेस्ट प्रॉपर्टी, वायल्ड लायफ ती सँच्युरी. हांवें ते वायल्ड लायफ सँच्युरीचेर 2 ओल्ड एज टर्म केल्या. आतां थंय गेले जाल्यार तो मेंबर सेक्रेटरी खरोच कायद्यान आसूंक जाय. DCF तो म्हणटा आपल्याक रोलूच ना. आमी कितें RTI मागल्यार तो म्हणटा आपल्या कडेन कांयच ना. सो इफ गव्हर्मेंट हे सगळे म्हाका डिटेल्स दी. ओके, आमी हे विषय वयर व्हरता. ओके. आनी एक सकल तर जायना, सकल जे तुमकां प्रोटेक्ट करपाक तांकां निवडून हाडलेले तेच तर दकाईक जाल्ले आसा जाल्यार आतां आमी वयर व्हरया. आतां एकूच कॅप्टन आनी एकूच रिक्वेस्ट आसलेली. आमची ज्यो पळय 98 ज्यो गॅजेटाचेर आसा आनी 333 ज्यो गाडी आसा त्यो गॅजेटाचेर ना.
पूण रिन्युअल करून आमी जे कितें फॉरेस्टाचे जे कितें टर्म्स अँड कंडिशन आसा ते आमी इतली वर्सां फुलफील करीत येयल्ले आसा पूण अजून पर्यंत आमच्या गॅजेटाचेर गाडी घातलेली ना आमकां आमचे कडल्यान अशें भायल्यान धमकी येता बाकीच्या मेंबरांक तुगे गाडी काडटलो तूं गॅजेटाचेर ना तुजी गाडी काडटा कळ्ळें तुका अशी धमकी जेन्ना येता पळय तेन्ना ते बाकीचे जे ओनर आसा ते मातशे फाटीं ओडटा ही धमकी सगळी नावां आसा पळय कोणे सगळी नावां म्हाका दिया ओके ओके तांचे सगळे डिटेल्स ओके रजिस्ट्रेशन नंबर ओके आणि गाडी सगळे कितें डिटेल्स आसा तितले ओनरशीप बी ओके ओके आमचे ना कडेन ही मातशी कित्याक गॅजेटाचेर घालपाची आमकां मातशी डिटेल्स दी आमी सेकंड राउंड डिस्कशन करूया ओके. तातूंत हे पळय लिगल पार्ट आसा न्ही ते सगळे तुम्ही म्हाका दिया कशें कितें लिगलायज करपाचें तें आमी पळयता करिना जाल्यार तेच बेकायदे करता ओके तांचेर मागीर केस घालया आमी कोर्टान तांकां व्हरया की जेन्ना हे आपणाचे पट चलोवपाक धंदो स्टार्ट केला सरकारूच लिगल करपाक दिना तें तुमी म्हणटा गॅजेटार येवन न्ही गॅजेटार कित्याक येवंक दिना तुमी फक्त पयशे घेवपाक येतात तुमी हो टॅक्स तो टॅक्स कित्याक आमकां कॅप्टन वर्साक 10,000 रुपये घेता ते प्रत्येक गाडीचे जाल्यार ते रेशन सारकें. कित्याक कशें कॅप्टन आतां ऑनलायन म्हणटा पळय सीएमान आमकां कितें सांगलें जे आपण ऑनलायन करता पळय आनी तुमी जे आमी गव्हर्मेंटाक सायड करतले ती सायड खंयी रावन ऑनलायन बूक करपाचें कावंटर आमचे हाडपाचें आमी स्टे कावंटर आमच्या कावंटर हाडपाचें दाखोवपाचें वचपाचें बट आतां एक वर्स जालें ते पळय चलयताय ऑनलायन म्हूण सांगोन ते आमच्या कावंटर तेंचो बुकींग करपाक तेंचो कावंटर सायडीक आमी धाडची पडटा ऑनलायन आतां सेकंड थिंग एक सायड टॅक्सी काउंटर ते सायडीन बसयला तेणी ऑनलायन बुकींग करपाक थंय बसयला आतां ट्रॅकिंगाक ते सायडीन बसयला आतां जे कुयेच्या भुरगे आहाय ट्रॅकर ते हुंय हुंय गेस्टां मेळटात ते हाडून तेंकां दिताय सो वॉट इज द यूज हांव तुमकां सिंपल लॉजीक दिता सरकाराचे सगळे फुटींग पॉयंट कशें तें इतले आतां 5 स्टार हॉटेलां आहा 3 स्टार सगळे हॉटेलां आहात ती टुरिजमान येता करेक्ट सगळे टुरिस्ट येता सो दे कम टू टुरिजम एका हॉटेलाची वेबसायट आसा प्रायव्हेट डायरेक्ट ते बुकींग करता आनी येता जाल्यार हांगाच सरकार कित्याक म्हणटा आमची सायट फॉलो करा हॉटेलांचे घेयात मरे तुम्ही इट इज आरके टॅक्स नो ओन काउंटेड टॅक्स इट इज टुरिझम सो हे जाय जाल्यार एक कोर्टान आमी हो काडटले लॉजीक सगळे जे हॉटेल आसा बसी आसा कितले ऑपरेटर आसा तांचे तुम्ही टेक ओव्हर करतले सो हांगाच तुम्ही कित्याक टार्गेट करता खंय ना खंय कितें तरी आमचो हेतू आसा आपणाच्या वेबसायटीन या आनी पयशे खावपाक सिंपल लॉजीक दिला तुमकां फक्त तुमचेच कित्याक म्हणटा ते आमच्या वेबसायटीर या केन्ना तरी तांणी कंप्लेन ऑडिट करून न्ही वेबसायट तांकां तर कितें दुबाव आसा ऑडिट करा या पळया तुम्ही वेबसायटीर कितें आसा चल्ला ओपन पुरो सरकार इतलो कित्याक आपणाचे ते बी कनेक्शन कोणाचे आसा वेबसायटीचेर सो हांगा लॉजीक हे बेश्ट तुमकां लॉजीक सांग सगळ्याक हातून आर्ग्युमेंट करपाक आमचे कडेन खूब लॉजीक आसा ते तर म्हणटा जीटीडीसी हांकां पयशे खंयचे येता आमचे येना तुम्ही सुविधा करून कितें फायदो केला आमकां आनी तातूंतले पयशे काडटा सो ही लूट मार चलप आसा सेम थिंग बारीक पळय आमी सगळे इस्कॉलान शिकल्या हिस्ट्री आशिल्ले आमी ल्हान आसतना हिस्ट्रीन कितें सांगले ब्रिटिशर कशे आयले पयले ते कॅलकटाकसान भितर सरले धंदो करूंक आयिल्ले ईस्ट इंडिया कंपनी करून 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 आख्खो कब्जा केलो आमकां लूट मारली 200 वर्सां चलयले सगळ्यांचे भितर फूट घाली आनी सगळे आमचे घेवन गेले आता हांगा एप्लाय करा आयले इलेक्शनाच्या टायमार पांयां पडले निवडून आयले लूट मारली आनी अजूनय लूट चालू आसा तांचे भितर आनी ब्रिटिशरां भितर कितें डिफरन्स आसा सेम ते भितर उडयताले तुम्ही जर सांगचे तुम्ही करता ते सारखे ना ब्रिटिशरूय तशेंच भितर उडयताले तुम्ही सगळ्यांनी महात्मा गांधी जावचे पडटले पंडित जवाहरलाल नेहरू जावचे पडटले हे सगळे सुभाष चंद्र बोस आणि कितें म्हणले गिव्ह मी ब्लड आय विल गिव्ह यू फ्रीडम
आमी तो आतां नारो दिवपाक आयिल्ले आमी करचे पडटले ते टायम आयिल्लो आसा नाजाल्यार हे आमचे ते पळय जोई म्हणटा पळय तशें रगत चुसून चुसून आमकां मारतले हांव तुमकां एकूच उतर दिता एक फौजीचें उतर हांव तुमच्या बरोबर रावतलो ओके कॅप्टन भाऊ म्हाका एक सांग आज राज्यान मोठ्या प्रमाणात डोंगर कापणी चलता आणि जे डोंगर कापणीचे विशय हाती घेता जावं पत्रकार जावं कोणी जावं जाल्यार तेंचेर ते कुटुंबाचेर गाळा घालता म्हळ्यार कुटुंबाचे जे कोण आसा तेंची तांकां त्रास करता तेन्ना हेजेर कितें मत आहा तुजें पळय सध्या असलो काळ चल्लेलो आसा गोंयान की थोड्या वर्सांनी हे पळय आतां कितली फाटली 10-12 वर्सां कितें चल्लेलें आसा न्ही ते हिस्ट्री बुकान एक चॅप्टर आमी बरोवचो पडटलो एक आमी स्पेशल हिस्ट्रीन चॅप्टर बरोवचो पडटलो जशें ब्रिटिशांनी जशें पुर्तुगेजांनी लोकांक त्रास केल्ले तसो हे 10-12 वर्सां लूट मारली दोंगर शेतां बितां सगळें व्हेली आनी आतां रगतूय चुसपाक लागले लोकांचे हिस्ट्रीन सो दॅट फुडले पिळगेक वाचून कळपाक जाय की गोंयकारांक आमचे आवय बापाय तेन्ना आमी आवय बापूय वडील जातले एका टायमार असले त्रास काडलेले क्रांती करची पडली म्हण तांकां कांय पडना फक्त आपणाच्या भुरग्यांक तांणी फॉरेनाक धाडल्यान शिकोवपाक आनी आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाक जेन्ना आमी पोट चलयता हें ताजेरूय कब्जो केल्लो डोंगर कापणी चलता पळय सीएम सांगता की डोंगर कापणी जी कोण करता तेजी आपण कडक कारवाय करतलो म्हणून ताका दम ना तो भिता विश्वजीत राणे एकटो दोंगर कापता दुसरो बेट्टो पोके फार मारता सीएमांक तर दम आसा जाल्यार ताणें विश्वजिताक ड्रॉप करपाचो आसा दम जाल्यार दाखय 10 वर्सां जाली बेश्टे ते पुलीस आनी कितें म्हणटा पुलीस चोर ते आनी गुड कॉप बॅड कॉप दोगूय इनवॉल्ड आसा तो कितें जेन्ना कायदे काडटा विश्वजीत फायली राखय येना जेन्ना नोटिफिकेशन काडटा कॅबिनेट मिटिंगान डिस्कस करपाक जाय सीएमान क्लियरन्स दिवपाक जाय हे सगळ्या लोकांक आमी कित्याक बातमी दिता नोटिफिकेशन जेन्ना येता आतां तुमचें नोटिफिकेशन जेन्ना येतलें कसलें तें फूल कॅबिनेटान डिस्कस जाता तें म्हणपाक जायना की टुरिजम डिपार्टमेंटूच करता सीएम क्लियरन्स दिता आता तोय घेता आपणाचो शेअर काय कितें तें आमकां खबर ना ते आमी फायंड आउट करतले डोंगर कापणीचो जो विशय आसा तो तुमी पार्लमेंटाक आमच्यो कितल्यो केसी आसा आमी तो पार्लमेंटान काडले आमचे दोंगर शेतां भाटां कापून उडयली म्हणून पार्लमेंटान हो आतां आमी स्पेसिफीक मिनिस्ट्रीक बरयतले कित्याक प्रधानमंत्री याद करा नाल्यार गुगल करा 2018 आमचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ताका युनायटेड नेशन ताका एक अवॉर्ड दिलो चॅम्पियन ऑफ द अर्थ म्हण प्रधानमंत्री चॅम्पियन ऑफ द अर्थ म्हण युनायटेड नेशनान अवॉर्ड दिलो मुकुट घालो ताजेर कित्याक ताणें थंय सांगलें आमी इंडियेक एनवायरमेंटाक आमी खूब प्रयत्न करता एनवायरमेंटाक सांबाळपाक जाय सगळें सांगलें ताणें ताका तो अवॉर्ड दिलो आनी हांगा कितें चल्लां राज्यान थंय वचोन तो उलयता हांगा ताजे ओन मंत्री ओन सरकार गोंयान काबार केले आमचे हे ताका हांव याद दितलो ऑलरेडी पार्लमेंटान हांवें काडला तुमी आयकलां आसतलें की प्रधानमंत्रीक 2018 अवॉर्ड दिल्लो चॅम्पियन ऑफ द अर्थ पण हांगा उलटा चल्लेलें आसा आतां हांव ब्लॅक एंड व्हायटान घालतलो सगळें गोंयान कितें चल्लां कशें दोंगर कापता कशीं शेतां भरतात सगळें पळय निसंडन जालां एक केस रेफरन्स आनी कशे लोक कोर्टान वेचे पडले सगळे प्रधानमंत्री तो तर वगीर रावत हातून चलतले की बाबा फूल ब्रिटिशरांत चालू आसतली हे हांव तुमकां आश्वेशन दिता हे हांव टेको वतलो पत्रकाराच्या फॅमिलीचेर गाला घालता पळय सरकार तें सारकें आसा योग्य आसा एब्सोल्युटली रॉंग पत्रकार जेन्ना म्हणटा आमी मिडिया जेन्ना म्हणटा आमी इट इज द 4th पिलर ऑफ डेमोक्रेसी हे कित्याक 4th पिलर म्हणटा एक्झिक्युटिव्ह आसा लेजिस्लेचर आसा ज्युडिशरी आसा आनी मागीर पत्रकार आसा ताका लागून हे 4 पळय खांबे आसा ताका लागून आयज आमची लोकशाही चलता सारकें हा तो एक तर खांबो तुमी कातरून उडयलो बाकीच्या सगळ्या खांब्यांक तुमी आतां कात्रीत आसा
इन्स्टिट्युशनलायज टेक ओव्हर केल्ले आसा जाल्यार आनी लोकशाही कसली उरल्या. आमचे पळय वडिलांनी जेन्ना पत्रकारांक तर तुम्ही आता त्रास करूंक लागले, ताणें एक्सपोज केले, ताचे बायलेक आनी खंयचो ट्रान्सफर केली, जाल्यार आनी कितें उरलां. डॉक्टर कॅप्टन बाब, एक हांगा ट्रॅकर जे आसा तेंची इश्यू आमी घेवन आसलेले, आमची मार्फत न्यूज मार्फत घेवन आसलेले. तेन्ना तेंचो इश्यू कितें जाता, तांकां आतां 8 ते 10 हो टायम दिला गॅस्टांक व्हरपाक हाडपाक. पूण ते कितें म्हणटा 10 उपरांत गॅस्टांक येता तेन्ना तांकां एंट्री नासता. तेन्ना ते मागता टायम कितें की 6 ते 10, 6 ते 12 आमकां करचो टायम, की फॉरेस्ट मंत्रालयान तुमी मातसो टायम करून घेवचो, अशी तेंची मागणी आसा. आनी तांकां पर हेड 200 रुपया कितें दिता ते मातशी वाड करून दिवचे. की 25 किलोमिटर ते प्रवास करता, तांकां GST लायल्या, GTDC मार्फत तांकां 177 तेंची वयता. तेन्ना हेजेर मातशें कितें उजवाड घाला. हांव पळय ब्रिटीश राज म्हणटा तेच तुवें आतां सांगले प्रश्न पळय ते ब्रिटीश राज. हे पळय गायड आसा जे घेवन वेता टुरिस्टांक, 24 किलोमिटर चलतात. कित्याक? आनी कांय पोट ना, नोकरी ना. नोकरी मागूंक वचत जाल्यार 20 लाख 30 लाख 40 लाख घुस मागतात. सो तो आपणाचें पोट चलयता. 24 वरां डेली चलता तो, घाम रगत सगळे खाऊन, आणि ताचे कडच्यान आनी पयशे काडूंक सोदता. तुम्ही एअर कंडिशन कॅबिनांनी बसल्यात सेक्रेटेरिएटान परवरी, तुमच्या घरांनी सगळ्याक AC आसा, तुमच्या भुरग्यांक तुम्ही फॉरेनाक धाडल्यान, आणि हे पळय कश्ट काडटा आपणाचे फॅमिलीचे पोट चलोवपाक, तांचे पयशे काडटा. त्या खातीर म्हणटा इट वीज नो मोर BJP, ब्रिटीश जनता पार्टी. ही ब्रिटीश जनता पार्टी जनतेचे रगत काडपाक. हे आख्खे गोंयभर आनी दिल्लीकूय हांव वयर काडटलो. नाजाल्यार तुम्ही तांकां सुटका दिया. हे पळय तांचे कडचे काडटात पयशे बिशे, तांकां कश्ट काडटा, तांकां बाबड्यांक मातशें एन्जॉय करूनी. तुमकां भीक जाय जाल्यार सांग, भीक जनता पार्टी म्हणया मागीर आमी, भीक मागपाची. डॉक्टर बाब, तुमी आयज कुळ्यान मेळयले गांव दुसराकार असोसिएशन प्रमाण, कित्याक लागून कशें कितें आसा? पळय खूब म्हयने जाले आमकां आयकूंक येता. इनफॅक्ट 2-3 वर्सां जालीं जेन्ना हो सरकार चेंज आयलो, आनी खंय ना खंय आमकां आयकून आयिल्लें की बाबा न्यू MLA त्रास करता म्हण. आमी ते पॉलिटिसायज करूंक सोदिनाशिल्ले. बट सपोज आयज तर हांव येना हो विशय तांचो समजपाक, तांचे कडचे फर्स्ट हँड आयकपाक कसले त्रास जाता पळय ते, जाल्यार खंय ना खंय म्हाकाय हांव फेल म्हणटलो. सो त्या खातीर हांव आयला स्वता तांचे कडेन बसून, तांचे कडेन कितें प्रॉब्लेमां आसा, मांग आसा ते आयकपाक. सेम थिंग गायडांक, तांकां खंय खूब धुमकी दिल्ली आसा. कॅप्टन येता तांकां मेवत, आपणाक फोटो मेवत तुमकां त्रास करतलो म्हण. हे काल रातीच आमकां कळून आयले, तरी पूण आमी आयले. सो हे विशय आमी घेतले, आनी तुमी तयारी करपाक जाय की ज्या मनशाचेर तुमी विश्वास धरलेलो, आतां ताका गुड बाय म्हणया. ताकाय फॉरेनाक वचो न्ही, ब्रिटिशांक वचो न्ही, इंग्लंडाक वचो न्ही, ताका आपणाच्या गांवांक वचो न्ही. कित्याक ब्रिटिशराचे त्रास चलयतात ते. आनी हांव कांय म्हणना, देव दाखयता, देवान दाखयल्लें आसा. हांव ताजेर डीप उलयना, देवान दाखयल्लें आसा. लोकांचे श्राप लागता जेन्ना लोकांक त्रास करता, जे कश्टांनी जोडटा तांकां त्रास करतकच श्राप लागता. ताजेर हांव आनी चड उलयना. ते कोणाक आसा पळय ते तांणी समजून घेवपाचें, त्रास करपाचें ना लोकांक, आनीक जातलें. थँक्यू. थँक्यू.